बाढ़ तो काड़न वो ये बेड़ा चितना तो वजन तो काड़न लोक वो तुम्हारी वट चोन तका संगा तुम्हारे हाथ उबार येशू मेरे He has sent me to heal the broken hearted, to proclaim liberty to the captive. Banpasang aslelang sudka dium tane maka dalat. Praise the Lord. Praise the Lord. Sogle mona maja fatlyan. Sogle banpas. Sogle banpas. Maja jivita bele. Maja jivita bele. How totta ane motta. How totta. Jesus Christa chanawa. How totta ane motta. Jesus Christa chanawa. Sogle banpas. Sogle banpas. Saitana che banpas. Saitana che banpas. Maja jivita antle. Maja jivita antle. How totta. How totta. How totta. How totta. Sogle sangdeo. Sogle sangdeo. Saitana che. Saitana che. माका बांधतल्यो हांव तोडटा आनी मोडटा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी हांव सुटका घेता हांव पेकोवणी घेता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताडी मारून देवा कारगा दिव्या
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. कसलेय बांध पास कसलेय सांकडे तुमका आज बांधून आसा जाल्यार कसलेय प्रजाचे शिराप आनी तुमी बांदलेले आसा जाल्यार कसलेय गाडयेपणाने तुमी बांदलेले आसा जाल्यार आयज जेजू तुमका ह्या कैदीपणांतलो सुटका दिता. जेजू हालेलुया आपले पवित्र आत्म्या विशी पवित्र आत्मो धाडून तुमचे बांद पास आनी सांकड्यो तो तोडून उडयता आनी तुमची सुटका करता. ताडयो मारून त्या कारगान दिवयात. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. सगळी जाणां म्हणणात म्हज्या फाटल्यान सगळे गाडयेपणाचे बांदपास म्हज्या जिविता वेले हांव मोडटा जेजूच्या नांवान. सगळे पूर्वजांच्या शिरापांतले शिराप हांव मोडटा जेजूच्या नांवान आनी हांव सुटका घेता जेजूच्या नांवान. हालेलुया. हालेलुया. कसले शिराप म्हाका लागचे ना कसले शिराप कसलेच गाडयेपणा दुस्मानांनी म्हजे फॅमिली आड केल्ली म्हजे धंदे आड केल्ली म्हाका लागची ना जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हालेलुया. हालेलुया. I am free from every captivity in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. हांव सुटका घेता म्हणत सगळे वायट नदरेंतली हांव सुटका घेता. कोणाचीच वाईट नदर म्हाका लागची ना. कसलेच गाडयेपणा म्हाका लागची ना जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव बेसांवां घेता हांव आशीर्वाद घेता कीप युअर राईट हँड ऑन युअर हेड तुमचे टकलेर हात दोरात या वेळार आणि म्हणत हांव आशीर्वाद घेता हांव बेसांवां घेता हांव अभिषेक घेता अनॉइंटिंग घेता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हालेलुया. Praise the Lord. And the recovery of sight to the blind. कुड्ड्यांक तो नदर दिता. आमी आयज कुड्डी जाल्ली आसा कित्याक अत्मीक कुड्डेपणां आमकां कुड्डें करतात. आनी हें कुड्डेपण आमचें केलें जाल्यार आमच्यांनी जेजूक सारको कितें कात काय म्हण पडोव येता. Praise the Lord. आमचें अत्मीक कुड्डेपण गेलें जाल्यार देवाचे कितले येवजणे कितले प्लॅन आमच्या जिविताक ताणें केल्ले आसा ते आमकां सारके उक्तेपणी दिश्टी पडटले. हालेलुया. हालेलुया. आमचे अत्मीक कुड्डेपण गेलें जाल्यार जेजू कितलो बरो तें आमकां कळोन येतलें. हालेलुया. हालेलुया. ताका आमचें कितलें पडोन गेलां पळय तें आमकां कळोन येतलें. हालेलुया. हालेलुया. आमचे अत्मीक कुड्डेपण गेलें जाल्यार आमकां जेजू सारको ह्या दोळ्यांक दिश्टी पडटलो. हालेलुया. Praise the Lord. हालेलुया. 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 देखून जायतीं जाणां हांगा आसतना हांगा बसून आसतना तुमी वाखाणी देवाक दिता आसतना जायत्यांच्या दोळ्या मुखार जेजू येता. जेजू तुमकां जेजूच दिश्टी पडटा. जेजूची इमास दिश्टी पडटा. ताचें रूप दिश्टी पडटा. हालेलुया. हालेलुया. सगळ्यांकूच तें दिश्टी पडना कित्याक आमचे दोळे कुड्डे जाल्ले आसा. आमी संवसाराची वस्तू पळयता आमकां आमचे वस्तू दिश्टी पडटा आमकां देव दिश्टी पडना. आमकां देव दिश्टी पडोंक जाय. हालेलुया. हालेलुया. Praise the Lord. सुभागी जावन आसा तुमचे दोळे जे तुमी आयज देवाचे मिलाग्री पळयता. हे आमच्या पूर्वजांक पडोंक मेळोंक ना. आनी देखून जेजू लोक म्हणटा सुभागी जावन आसा जो लोक जी जाणें म्हाका पळयला. सुभागी जावन आसा जी तुमकां आयज पळोवंक मेळटा ती मनशां
ते आमचे पूर्वजांक पडून मेळूंक ना ते तुमकां पडून मेळटा. ह्या जाग्याचेर कितले देवाची महिमा, कितले देवाचो अभिशेक, कितले देवाची मिलाग्रे आमी पळयतली. आमचे धडे सुभागी, आमी सुभागी, आमी आशिर्वादीक. Amen. Praise the Lord. संवसाराचो लोक आयज आसा जो देव आसा लगून म्हणून स्वत मानिना, जायते एतिस्त आसा देव लगून आसा म्हणून स्वत मानिना, देवाक ते बळी लगून करिना, पण सुभागी जावन आसा मनशांत आमी जे आयज देवाक स्वत मानता, मिलाग्री पडिल्ले आसा आनी आमी जाणा खऱ्यांनीच देव आसा म्हण आनी देव जियेता म्हण आमी कितले भागी आनी सुभागी. आमचे धडे जे आमचे आयज देवाचे मिलाग्रे, देवाचे ओस्तुर्य पळयता, आमी कितले आशिर्वादीक. Praise the Lord. आनी जेजू म्हणटा कैद्यांक सुटका दिवंक आयज कैदी जाल्ले आसा, जायते सैतानाचे गुलाम जाल्ले आसा, देवाक देव आसा लोक म्हणून स्वत मानिना, ते सैतानाच्या फासाक पडले आसा, सांपडलेले आसा, पातकाच्या फासाक सांपडलेले आसा, गुलाम जाल्ले आसा. देवाचो एक वेळ लगून उगडास करिना, देवाक एक वेळ लगून आर्गां दिना, देवाक एक टायम लगून ते कारणान आसना, ते कैदी जाल्ले आसा, सोऱ्याचे कैदी जाल्ले आसा, पोजडपणाचे कैदी जाल्ले आसा, पातकाचे कैदी जाल्ले आसा. आयज जेजू सुटका दिवंक आयला आमकां सगळ्या कैदेपणांतले, जे गाडयेपणांनी आसा, शिरापांनी आसा, तांकां तो सुटका दिवंक आयला. Amen. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. आमचे आत्मीक दोळे उक्ते करता, आमकां उत्मीक, आमकां शाणेपण दिता, आमकां ताची देवाची वळख दिता. Praise the Lord. Hallelujah. To set at liberty those who are oppressed. Read that. कोयड्यांक सुरगा सुटका पोरगोटूंक आनी कुड्यांक पोत्तून नलुमांक सांपडल्यांक सोडूंक. जुलुमांक सांपडल्यांक सोडूंक. हालेलुया. To proclaim the acceptable year of the Lord. आनी सर्वेश्वराचे उपकारचेना ते वरस पोरगोट करूंक ताणें म्हाका धाडला. सर्वेश्वराचे उपकाराचे. To proclaim acceptable year of the Lord. नवे वर्स येता, नवी बेसांवां येता, देवाची नवी ग्लोरी येता, देवाची नवी कामां आमच्या जिवितांत येता, नवी नवी वस्तू येता. हे वर्स परगटून नवेपणाचे वर्स जेजू म्हणटा आपल्या बापान पाठयला, आनी आयज आमकां हे बरेपण ताचे नव्या वर्साचे नवे बेसांवां आनी बरेपण आमकां मेळता. Amen. Praise the Lord. कितली बरेपणां, कितली वजापां, कितली बेसांवां मेजूंक गेल्या ते मेजूंक जायना. कितले बेसामात आमी पडयला, कितले मिलाग्रे पडयला, पण एक वेळ आमकां मातशे त्रास आयले जाल्यार आमी सगळे विसरता आनी बारीक आमचे दूख आनी त्रास घेवन आमी रडटा आनी थिंगाच बसता आनी देवाक लागून एक वेळ आमी शीण करता आनी देव खंय आसा काय म्हणटा. कितले जाणे आमच्या जिवितांत अजेपां मिलाग्रे केल्ले, थोड्याच वेळाक आमकां वादळ आयलें जाल्यार आमच्या जिवितांत मातशें वारें आयलें जाल्यार आमचो बाबा टालता आनी आमी विसरता. Praise the Lord. आमचो देव कितलो बरो, कुड्ड्यांक तो दोडे दिता. Praise the Lord. जुलुमांक सांपडल्यांक ताचो जुलूम, ताचेर गुन्यांव आसलेले बेश्टी बोगलांटां आसलेली बेश्टी घराणें आसलेल्यांक तो सुटका दिता. Praise the Lord. आयज कितले इनोसेंट घडये, कसली चूक नासतना, कसलेच गुन्यांव नासतना घडये जुलुमांक सांपडलेले आसा. पुलिशेनी आसतले, जेलीनी आसतले, बेश्टे गुलाम, बेश्टे कसलेच कारण नासतना, कसलोच गुन्यांव नासतना वसल्यांक देव सुटका दिवंक आयला. तुटलेल्या काळजांक तो पिकूंक आयला, दादोशी काळीज करूंक आयला. हालेलुया. तुमच्या जिवितांत तो नवी खुशालकाय दिवंक आयला. ताका मानून घेयात आनी तुमकां सगळें ताचें बरेपण आनी ताची खुशालकाय तुमकां मेळतली. आमेन. प्रेज गॉड. तुमचे घराबे चकचकतले, तुमकां खबर लगून आसनासतली, पण तुमच्या घराचे वयर जे आयज जेजूक स्वत मानता त्या घरांत तुमी रावता, त्या घराचेर एक आत्मीक रितीन देवाची किरणां आसता, एक उजवाड आसता. उजवाडाचो एक व्हडलो बॉबिनान एका